तर हो व्हिडिओ आयज आमी करता फकत एकाच लागून की जायत्या जाणांक जे लोणचें केलेलें माझे मिसेस चेतना नायक हाणें हें लोणचें काराट्याचें हें पळोवंक शकता तुमी हांगासर काराटी आहा तें लोणचें खूब जाणांक लायक जालें. कारापूरचे जे प्रोटेस्टाक येता आझाद मैदानाचेर तांकां दिलें, तांकां सगळ्यांक लायक जालें आनी तेणी आमकां म्हणलें हेजी रेसिपी तांकां जाय म्हणून काराट्याचें लोणचें करता. आतां तुमकां सांगतलो म्हणल्यार जायते जाण काराटें म्हणत जाल्यार सारकें कोडू म्हणटा, कोडू लागता तांकां तें खावपाचें नासता. ताका लागून जेन्ना हांवें टेस्ट केलो स्वता ह्या लोणच्याचो ते पळोवंक शकता तें लोणचें केलेलें आहा ऑलरेडी हांगा. हें लोणचें जेन्ना हांवें टेस्ट केलो ह्या लोणच्याचो म्हाका जाल्यार तें कोडू लागोंक ना आनी टेस्टी लागलें, बरें टेस्टी. आणि ताका लागून हो व्हिडिओ आमी करता तुमकां सांगता. तर चेतना काराट्याचें लोणचें करता हय. तर पयलें कितें करपाचें सांग. पयली बरी काराती धुवन म्हणजे उदक उरपाक जायना, तशी बरी वेवस्थीत फॅनाच्या वाऱ्याक नाल्यार अशीच दवरून मातशी सुकपाक जाय. बरी कट करपाची बारीक. कट करता आसतना हांव हरशीं म्हणटात म्हणजे जायते जाण फ्राय करता आसतना भाजी करता आसतना तेजे भायले साल जे आसा हे साल काडटात, पण हांव ते साल काडिना, फक्त बियो काडटा. कारण त्यो बियो मातश्यो घट आसता, नाजाल्यार बियो सुद्दां जर घालत न्ही जाल्यार तन्य आसत जाल्यार त्यो सुद्दां कोडू लागना. तर हे बरें हांव कट करता बारीक आनी जमता जाल्यार मोठें मीठ लोणच्याक बरें. मोठें मीठ म्हणजे गांवठी मीठ. गांवठी हय. तितून फोडी डायरेक्ट मिठान घालेली आहा. हय, डायरेक्ट मिठान घातल्या. तर आतां ते हांव पळयता ह्यो ज्यो काराटी आहा 10 तरी कितें काराटी आसतली. कित्याक काराटी? काराती म्हणजे जेंच्यांनी लोणचें खालें तांकां तें कारात्याचें लोणचें कशें लागलें ना. तेंच्यांनी म्हटलें कारात्याचें लोणचें न्हीत म्हणून. आनी हांवें केल्लें थोडें तुमी पळय ही बॉटल भरून केल्ली ती आतां सद्या हाफ आसा, कारण 2 दीस आमी वतना आझाद मैदानाचेर जी कवर करपाक वता आमी तेन्ना व्हेल्लें तें थंय अर्दें जालां. आनी आतां नेक्स्ट आमकां फाल्यां बीन व्हरतले जाल्यार तांकां हें खूब कमी पडटलें. ताका लागून हें चड. आनी थोडी जी आसा जांकां म्हाका दिसलें की दीन कशें जेंकां बरें पडटलें तांकां हांव हें करता दिवपाक लागून. तर सगळ्यान पयलीं हांवें केलां. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार जायत्या जाणांनी म्हाका विचारलें हेजी रेसिपी सांग, कारण आमकां हें करपाक जाय. तर म्हणून म्हटलें की एक व्हिडिओ केल्लो बरो म्हणून. आतां सगळ्यान पयलीं जशें सांगलें तशें मोठ्या मिठान काराती घातल्या बारीक फोडी करून. तुमकां सांगता आतां तुमी म्हणटली क्वॉन्टिटी कितली काय म्हणून. आतां ही काराटी कितली टोटल कितली आहा ती म्हाका दिसता 3, 6, 9, 10 आसा. 2 पिकली ती भायर उडयली. 10 काराट्यांक तुमी पळोवंक शकता की इतलें मीठ घेतलेलें आहा. इतलें मीठ घेतलें म्हणजे प्रत्येकाची खारटसाण जावं कशें कितें तुमी मागीर एडजस्ट करूंक जाता. म्हणजे तुमकां कितलें हाड जाय हय त्या प्रमाणे एडजस्टमेंट करूंक जाता. आनी दुसरी तुजो हें हय हो म्हाजो अंदाज. जाय जाल्यार मागीर सुद्दां जर मातशें कमी दिसलें जावं अशें दिसलें की हितून मातशें मीठ जाय जाल्यार मागीर एड केल्यार जाता. आनी तें ऑप्शन आहा. हय, समज मीठ सारकें लागोंक ना जाल्यार एडिशनल मागीर घालूंक जाता केल्या उपरांत, टेस्ट केल्या उपरांत. हय. आनी खूब जाणांनी म्हाका विचारलें की तूं हें मिठान घालून कितलो टायम दवरता काय म्हणून. म्हणजे तेजी कोडूसाण जी आसा पळय ती हेतूंतल्यान मिठान काडटा म्हणटा. आनी म्हाका हेंय विचारलें की हें जे मागीर तेजें उदक आसता तें कोडू आसता अशें दिसता लोकांक. हें उदक उडयता आनी कितें करता तूं नक्की काय म्हणून. तर हेजी जी पळय सालीची सुद्दां हांव काडनासतना हें मिठान घालता पळय तें उदक जेन्ना लोणच्यान घालता पळय म्हणजे तेका उदक सुट्टा तें अजिबात लोणचें कोडू लागना. अशें जर करीत जाल्यार करमलांचें लोणचें काय कारात्याचें लोणचें. कारात्याचें लोणचें कोण म्हणटा सारकें
करमलांचे लोणचे कशें लागता आणि म्हाका दिसता खूब जाणांक हे हेल्थाक बरें आनी हितून हांव तेलूय खूब कमी वापरता. तर तेकाच लागून एक्चुअली हो सगळो व्हिडिओ करपाचें कारण इतलेंच आहा की हे कराटे जें आहा तें हेल्थाक बरें, तेकाच लागून तें हो व्हिडिओ करपाचो हेज्या फाटल्यान हेतू आहा. कित्याक लागून हे गोंयकारांक, आमच्या गोंयकारांक खूब बऱ्याक पडपाचें आहा. आनी खास करून आतां कारापूर जो दोतोर स्वप्नील सालेलकर जो तेंचें एज्युकेशन लीड करता, तेणें चेतना कडेन मागलें मातशी रेसिपी धाड म्हणून. तर आमी चिंतलें रेसिपी आनी जायत्या बायलांनीय सांगलें तुका न्हू, जायत्या जाणांनी जायत्या सांगलें. बायलांनी सांगलें कारापूरच्या की रेसिपी जाय. तर आमी चिंतलें की रेसिपी कित्याक धाडया, आमी तुमकां दाखयतलीं. आणि मेन म्हणजे हे लोणचें करपाक चड टायम लागना, फक्त आतां हें कटींग, तेच्या नंतर हांव चड वेळ ते मुरतूय दवरिना. म्हणजे ते बाबा कडूसाण वचपाक जाय म्हणून बरें करमोवपाक जाय म्हणटात तशें हांव तें दवरिना. हांव रोखडेंच करता. फक्त हितून एक कटिंगाचो वावर आनी तेल गरम करून जे मी फोण्णां घालतली तेका न्हिवपाक इतलोच टायम जाय. बाकीचें लोणचें करपाक सामकें सोंपें आसा, रोखडेंच जाता. तर आमी आतां सद्याक तें काटींग करता. ही इतली काटींग करता म्हणल्यार जर बरो टायम लागतलो. ही सगळी फूल काट केल्या उपरांत मागीर आमी तुमकां फुडलो जो कितें प्रोसिजर आहा तो प्रोसिजर आमी तुमकां दाखयतले. आतां सद्याक तुमी पळोवंक शकता हे इतले तेजी होडी इतल्यो काट करपाच्यो. आनी तितून एक गजाल, हें आतां 1-2 दिसान हांव काडटलें लोणचें तें सोंपतकीर. सो कोणाक जर खायन दिसता, कोणाक कारात्याचें लोणचें आवडटा, तेंच्यांनी मातशें आझाद मैदानाचेर येवचें. थंय तुमकां आमी लोणचें खावपाक नक्की दितलीं. आनी तुमचो म्हाका दिसता कारापूरकारांक जीं थंय बसतात तांकां तुमचो सपोर्टूय जातलो. म्हणजे आतां ऑफर कहो, हय, तुमकां जाय कारात्याचें लोणचें टेस्ट करपाक की आमी सांगता तें. कित्याक लागून पळय हांव सांगता आनी चेतनाकूय खबर आहा, हांव जें कितें बरें लागता पळय तें रोखडेंच काबार करता. सारकें. हय, तर हांवें ऑलरेडी आयज तेणें हाडलेलें पळय तेन्ना काबार केलेलें आहा. आनी कारातें म्हणटा पळय तें हांवें ह्या पयलीं केन्नाच खावंक ना. आतां म्हाका तें हांवें खायनशें दिसता. आनी हो तुमी पळोवंक शकता, हो विद्र आहा पळय इतलोच उरलेलो आहा. तोय केन्ना काबार जायत सांगूंक जायना. तर तुमकां आतां तेणें ऑफरूय 2 दिलो. दिसान इतलें सोंपलां. तर तुमकां ऑफरूय दिलेलो आहा. आनी कारापूरच्या लोकांक जरी तो तुमकां मोग दाखोवपाक जाय तुमचो, आनी तुमकां तेज्या बरोबर कारात्याचें लोणचें आहा तेजें तर तुमकां टेस्ट करपाक जाय जाल्यार तुमी मुजरत येवचें आमच्या आझाद मैदानाचेर आनी तुमी टेस्ट करचें, तुमी पळोवचें. कित्याक लागून म्हाका दिसता चड करून चेतना हें डायबिटीज पेशंटांक बरें. सारकें. डायबिटीज पेशंट कोण आहा तेंकां म्हाका दिसता कारातें, कित्याक ते सगळे म्हणटा काराती खावपाची त्या टायमार जेन्ना कोणाक डायबिटीज तर देंवोवपाक जाय जाल्यार काराती खावपाची. तर काराती जायते भशेन यूज करूंक जाता. पूण हें एक वेगळें खूब तरेन करपाक जाता. इवन फ्राय करून सुद्दां दिला खाला तुमी. हय, हाल्ला. सो ते सुद्दां कोडू लागना. कारण आनी हांव तशें तेन्नाय बीन म्हणजे फ्राय करपाक सुद्दां हांव ते हें करना, मिठान घालून दवरिना, डायरेक्ट करता. तेंय म्हाका दिसता तुमकां कोडू लागूना आसतलें. तें कोडू लागोंक ना. हय. तर आतां तें कोडू कित्याक लागूना हो प्रश्न आसतलो. तर कित्याक लागून तें फुडें हांव दाखयता मागीर. तें दाखयता. तर आतां सद्याक आमी आख्खी फूल काट करपाची आहा. तेज्या उपरांत आमी तुमकां आख्खी फूल जालें म्हणटच फुडले जी प्रोसिजर आहा तो दाखयतले. तर आमी तुमकां टायम दाखयता. हो टायम जाला आतां 10:30, 22:31. तर सद्याक काटींग चालू जालेलें आहा. हें काटींग जाता 10:30 जाल्लीं आहा. आनी कितलो टायम लागता तो पळोवया. त्या प्रमाणे मागीर आमी तुमकां परतून टायम दाखयतले कितलो पासून तो टायम लागला पळय तो हें कटींग करपाक. तर काराती कापून जालेली आहा आनी पळोवंक शकता इतलो वॉल्यूम जालेलो आहा. हे कारात्याचो 10 काराती घालेली आहा आनी ही सगळीं काराती आतां त्या मिठान मिक्स करपाची. मीठ सगळें हांवें पोंदां दवरलेलें आनी काराती कट करून करून वयर उडयल्ली. सो मीठ पोंदां उरलें आनी काराती त्यात सारकें मिक्स करून घेता. ताका मागीर उदक सुट्टलें बरें.
हे जर करीत आनी सोंपें म्हणून हे सगळें भरला भायर वतले म्हणून लिंबाचो रस मात बरो लागता कारण म्हाका कळटलें की जे मशीन येता तातूंत म्हाका आवडना अजिबात सो हांव हातूनच लिंबू पिता बियो काडून घेता लिंबू कितले घालपाचे लिंबू एका काराच्या फाटल्यान एक घातल्यारय चलता जर तुमकां चड आंबट जाय जाल्यार 2 10 कारांनी घालल्या तर 20 लिंबू कित्याक ही काराती मोठी आशिल्ली बरी मोठी आनी लांब आशिल्ली एकाच्या फाटल्यान 2 लिंबा भितर आनी एक आसा कोणाकूय दाखोवपाक सांगता लिंबू न्ही पातळ सालीचे जे असतात पळय तांकां रस चड आसता पातळ साल ते वळखुपाचे कशे हातीन घातल्यार कळटा दाट साल आनी पातळ साल आता मिरची घालता कितना कितने मिरची घालता मिरच्यो तश्यो प्रत्येकाक तिखसाण थोड्यांक कमी तिखट लागता थोड्यांक हें लागता पण हे हेतून मिक्स जातकीर न्ही जशे 2 दिसांनी करमेतले पळय तेन्ना मिरसांगूय तिखट लागची ना सो अंदाज तुमच्या प्रमाणे आता हांवेन इतल्यो घेतल्या म्हणजे ह्यो म्हाका एक्चुअली कमी मिरसांगेचे तिखसाणे बरोबर हांव हितून मिरयां धोडून घालतलें सो मिरसांग कोणाक तिखसाण खावपाची कमी हें आसा कमी तिखसाण लागता चड तिखसाण ते आपल्या हेजे प्रमाणे एडजस्ट करपाचें म्हाका मातशें तिखट करपाक आवडटा आनी आमगेर तिखट खावपाक आवडटा म्हणून हांवें चड मिरसांग घेतली एका कारात्याच्या फाटल्यान कितले आसतले अंदाजान एका कारात्याच्या फाटल्यान हांव तरी 3 तरी मिरसांगो घालतले ज्यो तिखट 2 तरेच्यो मिरसांगो येता तिखट मिरसांग असल्यो हांव 3 तरी घालतले कमीत कमी कित्याक मागीर ताका मिरयांचो पिठो येतलो तर ह्यो इतल्यो घेतल्या पीसीस तुमी कितले व्हडले करता ते बारीक पीसीस बारीक केल्यार बरें न्ही खावपाकूय बरें मेळटा हें उडोवपाचें ना कांयच म्हणजे जो करतलो पळय न्ही आनी खातलो ताका कळटलें मागीर मिरसांग सुद्दां तुमकां लागली तिखट ना तिखट लागना आंबटसाण येयली लिंबान तिखसाण आतां हितून मिरची प्लस मिरयां घालतलें हांव धोडून तितून येयली मिठाची खारटसाण सुरवातीकूच आमी जशें म्हटलेलें पळय की डायबिटीजाक लागून हें लोणचें बरें म्हणून कारातें बरें म्हणून सांगलेलें न्ही तुमी स्टार्टिंगाक लिंबू सुद्दां डायबिटीजाक बरो सो बरो म्हटल्यार म्हणून दिसभर लिंबाचें उदक पिलें म्हणून डायबिटीज येवची ना पण लोणचें आमी दिसभर कितलेशे खातात दनपारच्या जेवणाक रातच्या जेवणाक कितें हाताला लिमिटान रावत जाल्यार तितलें बरें हय बरें कलरींग भायर जालें मागीर हय जशें पिझ्झाचेर पळय सगळें काय म्हाका दिसता घरान कोणाक कलरींग खावपाक आवडटा तांकां आनीक बरें दिसतलें कारण ते केल्ले आसा तितूनय आसा न्ही कलरींग मागीर बरें दिसता पळोवपाक हितून कलरींग घातलेलें आहा टिक्यो तांबड्यो आहा पळय
सुक्यो न्ही हा जित्योच. जित्योच. आता हांवें हितून मिरची ऍड केल्या. हरवी मिरची तांबडी जाल्या ती पिकल्या फक्त, पूण तन्नी आसा. म्हणजे सुकी मिरसांग हांवें घालूना भितर. आणि परत एकदां हांवें सगळें मिक्स करून घेता. म्हणजे मिरसांगाकूय बीन लिंबाचो रस आनी मीठ लागतलें बरें. म्हणजे ती तिखसाण जी आसा ती वतली. पळोवंक बरें दिसता पळय. कलरिंग ग्रीन रेड व्हाईट कलर येता तेका. आनी आतां दिसता उदक सुट्टा पळय तें. हे भितर उदक सुटलां. ओके. म्हणून हें उदक हांव भायर उडोवचें ना. तर हो हेच्या बराबर रोस तो आतां भायर सरला. लिंबाचो रोस घातलेलो न्ही तो, आनी मिठाचें मातशें आनी कारात्याचें उदक सुटलां. सो सगळें आनी एक 5 मिनटान आनी उदक सुट्टलें. बरें मिक्स केल्या म्हणटा मागीर दवरपा येता. हें एक फक्त आतां कितलो टायम दवरतलें हांव. आतां हांव तेल गरम करत दवरतलें आनी तितून हांव सासवाच्या दाळीचें किंवा सासवांचें फोण्ण मारतलें. कोणाक थोड्यांक सासवां आवडना तेंकां सासवाची दाळ थोड्यांक बरी लागता लोणच्याक. हय, हांव दोनी मिक्सूय घालता. हितून मिक्स आसा दोनी. सद्या हांवें तेल तापत दवरलां. बरें गरम जालें की सगळ्यान पयलीं तितून हिंग फुलोवन घेवपाचो. हांव शंकर छाप हिंगूच वापरता, कारण तेका वास बरो येता आनी तो टेस्टीकूय बरो लागता. सो शंकर छाप हिंग बरो. हिंग कितलो घाला? हिंग कितलो घातला आतां सगळ्याचो हांव अंदाज सांगूंक शकना, कारण म्हाजे सगळे अंदाजान हांव काम करता. सो हिंग बरो फुल्लेलो हिंग सायडीन काडून घेवपाचो. वो आतां एक तर हिंग फुलोवन मागीर पिठो करपाचो, किंवा हिंग पिठो करून जर मागीर सुद्दां लोणच्यान जर घालत न्ही हितून तेलान जाल्यारूय चलता. हांव पयलीं असो फुलोवन घेता मातसो. एक्चुअली हो त्या लोणच्याक म्हणजे हो खूब कमी आसा, कारण म्हाजे कडेन पावडर केल्लो आसा. तो वेस्ट जातलो म्हणून हांवें आतां दोनी एडजस्ट करपाक ट्राय केला. हिंग जितलो थोड्यांक खूब आवडटा, चडूय हिंग बरो न्ही. जितलो जाय तितलो घालचो. आतां ती कितली आशिल्ली काराती? 10 न्ही. 10 कारात्यांक हांवें वो प्लस इतलोच आनीक सुद्दां घातलो जाल्यार तेका बरो वास लागता. आनी तेच्या नंतर सासवां इतली सासवां घेतली हांवें. हिंग उरला भितर. इतली सासवां आनी मागीर इल्ली दाळ घालतलें हांव. तेल बरें गरम जातकीरूच सासवां घालपाची, नाल्यार फडफडना ती, नाल्यार कोडू लागता मागीर. सासवांचो तुम्ही आवाज ऐकूंक शकता. हे आता ते सासवां फुलल्या, टूक टूक आवाज येता. सो गॅस बंद करता. सासवां व्यवस्थित फुलल्या. वयर व्हाईट दिश्टी पडटात. सो
ही जाली. हांवें गॅस बंद केला कारण दाळ जी आसा ती करपतली म्हणून. कसली डाळ? सासवाची दाळ चडशे लोणच्यान पळय विकती येता, तितून आमकां हीच दाळ पळोवपाक मेळटा. ती कडू लागना. दाळ, सासवाची डाळी आता ते हय घातल्या. सासवाची दाळ. दीसभर भायर उरता सो सगळे व्यवस्थित सामान दवरुपाक मातसो आमचो शेड्यूल बिजी आहा, तसोच टायम काडपाक आमकां मातशें कठीण जाता. सो तेका लागून ते कोण आमचे पळयता हें सगळें तें मातशें तेणी समजुचें. हय. सो सासवांचो कलर तुमी पळोवंक शकता, काळी आशिल्ली ती चेंज जाला व्हायटिश व्हायटिश. दोळ भाजलेलो हिंग आणि इतली इतली मिरयां घेतल्या हांवें पळय. ओके, हिंग आणि मिरयां हितून घेतल्या. मागीर बारीक पावडर करपाचो. थोडोच हांवें हिंग घेतलेलो कारण म्हाजे कडेन पयलींचो पावडर केल्लो आसा. हो हातून घालून घेता पळय. ओके, शक्यतो जो शंकर चाप हिंग म्हणून मेळटा पळय तोच वापरल्यार बरो, ताका वास बरो येता. पयलींची सगळीं जाणां तोच वापरतालो. हांव बाकीचे हिंग एवॉयड करता. आणि आता हे मातशें बारीक करून घेता. तर हिंगाचो जो पावडर हांवें हांगा दाखयल्लो तो हांवें आतां सगळो मिक्स करून घेतला. आणि मिरयांचो मातसो खडबडीतसो पावडर करून घेतला. आणि तो हिंगूय बीन पळय हें करून घेतलेलो, फुलोवन घेतलेलो. मिरची पेक्षा मिरयां हेल्थाक म्हणजे मिरची चड खावची न्ही म्हणटात, सो मिरयां चड बरी. बाकीचे आपले टेस्टी प्रमाणे. तर हो पावडर ते आता हें केला पळय तो मिरयांचो आणि हिंग तो हें फुलयल्लो पळय, हय तेलान तो मिक्स करून घेतला. वास सारको घमघमीत येता. आमचे कोण व्ह्युअर्स आहा तांकां तो येवचो ना, पूण सारको घमघमीत वास येता. हे जालें. आता फक्त उरला तेल. सासवाचे फोण्णां जे मारला ते मिक्स करपाचे. आणि आता म्हणटाली तेल कसलें, तर तोराचे जेन्ना हांव लोणचें करता तेन्ना हांव तिळाचें तेल वापरता. आणि अशें कित्याक? तिळाच्या तेलान बरें लागता. थोड्यांक आवडना, पण म्हणजे म्हाजी मावशी करताली तिळाच्या तेलान, तशेंच हांव करता. आणि हें जें केल्लें पयर हें हांवें खोबरेल तेलान केल्लें. तर तेल खंयचें वापरूंक शकता. आतां जें आसा तें फॉर्च्यून वापरलां हांवें. हें फॉर्च्यून रायस कितें म्हणटा, रायस ब्रान. हां, फॉर्च्यूनाचें रायस ब्रान येता पळय तें. तर तेल खंयचेंय वापरपाक जाता, तेलाचो कांय प्रॉब्लेम ना. तर आतां फक्त तेल एड करता तें तुमकां दाखोवपाचें उरलां. बाकी लोणचें सगळें रेडी जालां. रेडी आसा. तर आतां तें तेल वापरता तातूंत एड करपाचें. हय. आनी आतांय तुमी पळोवंक शकता उदक कितलें सुटलां तें. उदक सुटलां म्हणजे लिंबाचो रोसूय आसा भितर. रोसी आसा आनी तेजो कारात्याचो उदक सुटलेलें आहा. कारात्याचें मीठ घातलें म्हणल्यार तें उदक सुटलां. आतां तेल एड करतकीर तें सारकें लेवलाक येतलें. आनी हें हांव अशेंच एक आयचो दीस फाल्यां सान म्हटल्यार खावंक शकता. रेडी. तर चिटना आतां कितें? आतां म्हणटलें कोणी हांव चेंज करून येयला म्हणटकीर सगळ्यान पयलीं सांगता की दुसरो दीस जावना, आमी सकाळीं भायर आशिल्लीं, सो हें करता करता मदीं आमचें जेवण जालें. न्हांवन आयलां आतां. आनी तें म्हणसर जें हांवें तेल दवरलेलें गरम करून
ते आता थंड जाला. हे हांवें पाव लिटर आनी मातशे थोडे इतले आसा हे तेल. 1 लिटराचे पॅकेट हाडलेले, हाफ लिटराकूय चड उरला, इतले तेल हांव हितून ऍड करता. आता एक प्रश्न येता, तुवें म्हणलें की तो गरम केलें तें गरम केल्ले ते थंड जावपाचें कितें रिजन कितें आहा? थंड जावपाक कितें रिजन? गरम हितून ही करपतली न्ही, थंड जालें की तोरा सुद्दां तेल. तूं म्हणटा की समज गरम घातलें हय जाल्यार ही जी हें आहा पळय हय ती भाजतली न्ही, ती तेका लागून थंड जाय पडटा. थंड जाता. तुम्ही पळोवंक शकता हें आतां सद्याक तरी तेल घालता हे कारांत्याच्या सगळें मिक्सचर आहा पळय तेतून. ही सांसवां, ती सांसवां, ती भितर सांसवां आसलेली पळय ती घालता. सांसवां आनी हींग. सांसवां ना, हिंग न्ही. हिंग हांवें फुलोवन हितून mix भाजून केलेलो. तो पावडर केल्लो हितून मिरयां आनी हिंगाचो पावडर केल्लो. पयलोच केलेलो. हय पयलीं मिक्स केल्लो. आता पळोवपाकूच बरें दिसता. खावपाक. वास बरो येता. वासानूच आता आनी एक आसा, कांय जाणां आतां सद्याक तरी कांयसो दिसता. सांग कितें करूं? कांय जाणां सांसवां भाजतात आनी तेजो पावडर करून घालता. म्हाका तसो आवडना. सो तशेंय करून घालूंक शकता भाजून हितून मिक्स, जशी हांवें मिरयां केल्ली तशी. इवन दाळ जी आसा सांसवाची ती बीन बेश्टी भाजून ऍड करूंक शकता भितर. हिंगूय बीन हांवें तेलान घातलेलो. हिंग बेश्टो तव्याचेर गरम करून असो मागीर तेजो पावडर करूनय ऍड करूंक शकता. सो वेगळ्यो मेथड आसा. म्हाजी जी मेथड घातला पळय तो फुलोवन घातला. हांवें तेलान फुलयला आनी पावडर केला. तसोच ही जी सांसवां बीन हांवें फोण्णाक घातल्या. थोड्यांक बेश्टी सांसवां अशी खावपाक आवडना, चरचरीत लागता म्हणटा. सो म्हाका अशी आवडटा, हांवें अशी घातल्या आनी दाळूय घातल्या भितर. सो तेल मातशें म्हणजे सांसवांक खूब खतखतीत तेल जाय पडटा, मातशी फडफडपाक. आनी मातशें कमी जालें तेजो टेम्परेचर की तितून जर दाळ घालीत जाल्यार वेवस्थीत, नाल्यार दाळ करपता. लोणचें सद्या आतां आमी स्टार्ट केलें 10:30. 10:30 स्टार्ट केल्ले. रातचे 1 जाला. म्हणजे सकाळचे ओके. मिडनायट 1 जालेलें आहा. तो 10:30 स्टार्ट केलेलें आमी. सो कांय जाणां विचारतात की बाबा तूं करता केन्ना हें सगळें, लोणचें करता केन्ना जावं आनी कितें करता केन्ना, तर मातशें जागरण करचें पडटा. दुसरें म्हणत जाल्यार आतां अशें करतलें जाल्यार जशें तुवें आतां हें सगळें केलेलें आहा, लोणचें केलेलें आहा, म्हणल्यार ताका टायमूय लागता, मातसो टायम लागला. हय म्हणल्यार ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 3 वरां कितें तरी जालीं आहा. 2.5 वरां. हय ऑलमोस्ट 3 वरां हें लागता ताका. तर एडजस्ट करपाक जेन्ना आमचें फिल्ड आहा जर्नलिजमाचें, रिपोर्टींग करपाचें, लोकांचे इश्यूज आहा पळय ते लोकांक दाखोवपाचे, आनी तितून जेन्ना असले हें करचें पडटा आमकां, तर थोडे असलें करचें पडटा म्हटल्यार म्हाका एक्चुली करपाक आवडटा. तुका आवडटा म्हणजे करपाक आनी खावच्या पेक्षा करून दुसऱ्यांक खावपाक आवडटा. म्हणून हांव आतां हें घेवन बसला, कारण खूब जाणांक हें आवडलां. तेच म्हणटा, कित्याक लागून आतां आमी फकत रेसिपी समज कारापूरच्या लोकांक दिलेली तितल्याच पुरती उरता आशिल्ली, पूण म्हाका दिसलें गोंयकारांक पावची ना आसलेली ती. म्हाका दिसलें हे खूब जाणांक हेल्थाक बरें पडटलें. म्हणजे लोणचें खूब जाणांक आवडटा, पूण थोड्यांक ते म्हाकाच आमी लोणचें खाताले पळय तें मेन म्हणत जाल्यार तोरांचें जावं मिक्स लिंबवाचें तें खातालें. आतां अशें दिसता की कारांत्याचें खावचें काय म्हणून. थोड्यांक दिसतलें की हांव फकाणां करता म्हणून. ना, कोणाक जाय तांकां आमी सांगलांच न्ही. फाल्यां व्हरचें ना हांव हें. फाल्यां एक्चुली दनपारचें खावंक शकता, पूण फाल्यां व्हरचें ना हांव, एक दीस दवरतलें परमुपाक. तर
फाल्यां दनपारां आमी आसची ना म्हण घरा, पूण फाल्यां हें रेडी जातलें. परवां कोणाक जर टेस्ट करपाक जाय आजाद पूण त्या बरोबर कारापुरची लोक जे आसा तांकां सपोर्टूय करची. ती बायलां खरीच खूब इतले दीस जाले आतां थंय बसल्या, बरोबर एक अर्द वर तरी बसचें येवन. म्हणजे येवन तांकां सपोर्टूय करचो. हय, म्हणजे हेजो उद्देश कितें आहा की दोन गोश्टी जातल्यो. कोणाक कारात्याचें लोणचें आवडटा करपाक कळना तांकां आमी दाखयलाच, पूण तरी पूण टायम मेळना, कितें खूब कितें गोश्टी आसता बायलांक म्हण. आनी हें आहा कितें आहा आतां तुवें म्हणलें एक ती गोश्ट जातली टेस्ट करपाक मेळटली, दुसरी तांकां सपोर्ट सपोर्ट जातलो. पूण आतां कितें आसता तुवें म्हणलें पळय सपोर्ट दिवपाक जाय, पूण थोडे जाण कितें आसता ते बंधन आसतलें. तांकांय सांगता आमी की तुमी येवा टेस्ट करा आनी वचा. हें आमी फकत कित्याक लागून दाखयलें, हें सगळो व्हिडियो आख्खो फूल काडलो कित्याक लागून फकत तुमकां सांगपाक की हें एक सोंपें रेसिपी सारकी सोंपी आसा आनी हेल्दी आसा आनी टेस्टी आसा. दुसरें म्हणत जाल्यार टेस्टी आसा. आनी तुमकां हें सांगूंक सोदता हांव की म्हाका जें टेस्टी लागता तें हांव चड खाता. हें तरी मिसिसाक म्हाज्या खबरच आहा, म्हजी माय आहा तिकाय खबर आहा की हांव टेस्टी आहा तें रोखडेंच काबार करता. तर तुमी येवन पळोवचें, तुमकां तें टेस्टी लागलां जाल्यार तुमी येवन पळोवचें आनी तुमी टेस्ट करचें. आनी खास करून फ्रायडे व्हरतलीं आमी आनी सॅटर्डेय व्हरतलीं. हय, 2 दीस व्हरतलीं. 2 दीस व्हरतलीं, फ्रायडे आनी सर. आनी तितूंतले कोणाक जर हे 2 दीस येवपाक फावना, संडे उपास जाल्यार आमकां कमेंटान कळयत जाल्यार आमी इल्लें सांबाळून दवरता. दुसरें म्हटल्यार कोणाक आवडटा आनी कोणेन जर ही रेसिपी केली जाल्यार आमकां मातशें कळयात कशें जालां तुमचें, म्हणजे आवडला ना आवडला हें सांगा मातशें. अजून एक आमी हालींच एक व्हिडिओ घातलेलो नीता मोरजकराचो, जे बरें ना सद्या, तरी पूण तितून तें जशें येवपाक मेळटा तशें येता. आज ते येवं नाशिल्ले म्हण, पण 2 दीस आयले ते. बाकीच्याय बायलांक बरोच प्रॉब्लेम जाता आसतलो, ती सांगिना आसतली. तर तांकां लागून आमी कितें तरी एक वेगळें करपाचें चिंतलां. फाल्यां न्ही परवाचो दीस पळयता. जर टायम मेळोंक जाय. हय, घटसाणेक लागून आतां सांगता हांव, घटसाणेक लागून आठवल म्हणटात थोडीं जाणां म्हणटा मेथयांची पेज, ती करपा जाता. तेजी जर रेसिपी जाय जाल्यार आमकां कळोवची, आमी ती बीन मागीर व्हिडिओ करून घालता. मेथयांची पेज म्हणून जाल्यार म्हाका याद येता जेन्ना चिंबलचें एजिटेशन जालें युनिटी मॉलाचें, जेन्ना तुवें तें सगळें आख्खें फूल करून थंयसर त्या जे प्रोटेस्ट करता पळय त्या लोकांक दिलेलें. जेन्ना तेंचो एक हें आसलेलो चेन हांगर स्ट्रायक, तेन्ना सगळीं हांगर स्ट्रायक करना आनी थोडीं जाण हांगर स्ट्रायक करताले. आनी जेन्ना मागीर तो मोडटालो 5:30 6 तो हें हांगर स्ट्रायक मोडटालो तेन्ना मेथयाची पेज केलेली. आनी हांवें जाल्यार पयले फावट हांव सारकें सांगता पयले फावट म्हाका याद आसा जेन्ना आमी केल्ली आनी व्हरताली तेन्ना सुद्दां तुमी म्हटलेलें की आवडटली तांकां. म्हाका डावट आहलोलो कित्याक म्हाकाच शुअर नाहलेलें की बाबा ती कित्याक लागून हांवें तरी केन्ना खावंक नाहलेलें थंय. फर्स्ट टायम जेन्ना टेस्ट केलें म्हाका बरें लागलें, पण म्हाका जाणा जावंक जाय आसलेलें की तांकां कितलें बरें लागतलें तें. आनी खऱ्यांनीच सांगता सगळें म्हाका बरें केलां. चेतना मॅडमीन बरें केलां म्हणून जायत्या जाणांनी तें केलेलें. तर आनी दुसरें म्हणत जाल्यार तें हेल्दी आसलेलें, कित्याक लागून आमी आमचो गोंयचो तांदूळ आहा तो यूज केलेलो, उकडे यूज केलेले. ताका लागून तें हेल्दी, आमचे उकडे तुमी सगळे जाणां हेल्दी आहा. तर आमचें मन आहा, आमचें प्लॅनिंग आहा की आमी तांकां व्हरून कितें दिवचें म्हणून. खास करून जेन्ना 123 दीस कंप्लीट जाल्या, कित्याक चिंबलच्या एजिटेशनाक ओन्ली 44 days. एक्चुली ही आतां त्रिपट म्हणजे 3 फावटी मायज दीस रावलेली आहा. आनी आमी पळयता ती कितली टायर्ड जालेली आहा ती. ताका लागून आमचें तर प्लॅनिंग आहा की तांकां ही मेथयाची पेज दिवची, तांकां घोडसाण दिवची आनी जी एजिटेशन ती कोत्ता ती फुडें व्हरची म्हणून. तर आमचें तें प्लॅनिंग आहा. आमी समजता
की आमकां टायम मेळटलो आनी म्हाका तरी व्हडलें कांय ना, सगळें आहा चेतनाचें. आनी चेतना करता ते आनी आमी सदां म्हणटा हें आमी करून तांकां दितली म्हणून. आनी जे कोणाक तर केन्ना आमी सांगूंक शकना केन्ना जाय तें हय सांगूंक शकना, कारण आमी रातची कितल्यांक पावता तेजेर डिपेंड, कारण सकाळ फुडें उठून सगळें करचें पडटा. आणि मागीर आमचें जेवणूय आसता, कारण आमी दनपारचें जेवण घेवन वता. सो सगळें कशें कितें जातलें तें पळोवया. पूण म्हाज्या मनान आसा मोस्टली संडे संडे न्ही, म्हाज्या मनान आसा परवा करपाचें. सॅटर्डे ना आज म्हणजे थर्सडे, ना फ्रायडे म्हणजे आतां रात जाली म्हणून हांव तशें म्हणटा, पण फ्रायडे करपाचें म्हज्या मनान आसा. फ्रायडे मेथयाची पेज तर दोनूय वतले. एक म्हणत जाल्यार हें लोणचें, कारात्याचें लोणचें, मेथयांची पेज. सो मेथयांची पेजूय कोण टेस्ट करपाक येतले जाल्यार येवंक शकता, पण आमकां मातशें पयलीं कळया, तितली क्वॉन्टिटी मातशी व्हरची पडटली आमकां. क्वॉन्टिटी तर प्रॉब्लेम ना, क्वॉन्टिटी कितली आहा पयली. क्वॉन्टिटी तर तें गेले ते फावटी केलेलें तेन्ना उरलेली तेंच्यांनी पार्सल व्हेल्ली. तर क्वॉन्टिटीचो म्हाका दिसना प्रॉब्लेम आसतलो, कित्याक जेन्ना म्हाजी वायफ चेतना करता पळय तेन्ना म्हाका दिसता चडूच करता, पण हें म्हाका दिसता उणें पडटलें. हे पडटलें, हय. कारण हितून म्हाका थोड्या जाणांक म्हणजे जी प्रोटेस्टाक ना आनी जी म्हणजे म्हाजी बरी वळखीची आसा, म्हाका तेंकाय दिवपाचें आहा. तर पूण परत करतलें हांव तें मागीर फुडें जेन्ना आमकां टायम मेळता पळय तेन्ना परत करपाचें. तर हें आहाच आमी. तर आतां सद्या पळोवंक शकता हें जें आसा हें पळय तेल आनी रोस. विज्युअली समज तर पळयत जाल्यार विज्युअली म्हणजे आमी जेन्ना आमच्या दोळ्यांनी पळयता पळय तेन्ना अपिलींग म्हणल्यार तें सारकें तुका आतांच कांयशें दिसता तें पळोवंक गेल्यार पासून. जेन्ना हें ग्रीन कलर, मागीर व्हायटिश कलर आहा, तितून ऑरेंज, रेड सगळें मिक्स आसा, तर दिसता की आतां कांयशें दिसता. तर परतून सगळ्या गोंयकारांक जरी तर तुमकां टेस्ट करपाक जाय, कारापुरच्या लोकांक सपोर्ट करपाक जाय जाल्यार तुमी मुजरत येवचे. फ्रायडे आमी हें लोणचें, कारात्याचें लोणचें घेवन वयतलीं. आनी एक उरलें सांगपाचें, काय म्हणटली फ्रिजान दवरपाचें काय भायर दवरपाचें. हें हांवें केन्ना केल्लें फ्रायडे और 3-4 दीस कितें जालें दिसता म्हाका. 4-5 दीस आमचें सोंपताय बीन, पण भायरूच दवरलां. भायर दवरलेलें कित्याक हें ऑलरेडी मातशें जर तेका आतां लेवलाक इतलें येत न्ही तेल किंवा रोस लिंबाचो, जाल्यार ते आनीक 8 दीस सुद्दां भायर, 8 दीस कित्याक 15-20 दीस बरें उरतलें. हें आमचें उरपाना. तें उरपाना, तें काबार जातलें. परतून सांगता गोंयकारांक तुमी तर ओन करता, थोड्या जाणांक येवंक शक्य आसचें ना आझाद मॅनेजर. तर तुमी ओन करता जाल्यार कशें तुमकां लागलें, कशें तें टेस्ट जालो तें आमकां सांगचें, कॉमेंट सांगचें. आनी जरी तर तुमकां जाय मेथयांची पेज, आमी मेथयांची पेजूय करपाची आहा, ती हेल्दी आहा. तर म्हाका जाल्यार युनिटी मॉलाक जेन्ना ती मेथयाची पेज केली ती बरी लागली, ती आमी तुमकां सांगूंक शकता. आनी जरी तर तुमकां जाय हें फुडें मेथयांची पेजेचें कशें करता पळय तें दाखोवचें जाल्यार आमकां मुजरत सांगचें. इतलेंच सांगून आमी हें आतां कितें करपाचें फुडें, आतां कितें करता तें सांग. ना आतां अशेंच दवरतलें, फाल्यां सकाळीं हांव पॅक करतलें. फाल्यां सकाळीं मागीर प्लास्टीकची बरणी चलता, काचेची चलता, तितून भरून एक फाल्यां सान म्हटल्यार दनपार म्हटल्यार सुद्दां खावपाक जाता तें. तर फाल्यां आमी सकाळीं वयतलीं आझाद मैदानाचेर. सो हांव तें पॅक करून दवरून आमी वतलीं. सांजचे जातलें परवा मागीर सोमतें मागीर पॅक करपाचें. आनी परवा मागीर परतून आझाद मैदानाचेर आमी थंयसर परतून वयतलीं. आनी जे कोणाक जाय तेंकां आमी हें करतलीं.